पोरसकडे भिरांकूळ अपघातात पुण्यासावन येवपी जोडपे वाटावले. बरे म्हणून बरे जिवाच्या पायाच्या जखमांचेर निभावले. पोरसकडे जंक्शनार रस्त्याचें काम चल्लां. थंयच्यान वयतले गाडयेचो टायर थंय पावन फुटलो आनी गाडी कुशीच्या देंगणात गेली. बरें म्हण बरें भितरलें जोडपें वाटावलें. ह्या वाठारांत बरेच अपघात जाल्यात, पूण सरकारी यंत्रणा ते कडेन आडनदर करत येयल्या. देखून लोकांनी तिडक उक्तायल्या. हांव प्रसाद गवंडी. हांव आसा सद्या पोरसकडे जंक्शनार जे डेंजरस जंक्शन जावन पडलेलें आसा. कितलेशेच दीस जाल्यार रस्त्याचें काम चालू आसा हांगासर ते सर्कला कडेन. आयज हांगा ही पळय किया गाडी कशी गेल्या पळय ती खांबाक हे पोलार मारल्या. पोल हांगा पडलेलो आसा ते पोल हांगा आसा. टायर फुटलो आनी ते पोलार मारल्या गाडी. पोलार मारल्या बरोबर ती गाडी सकयल झाडांक वचून लागलेली आसा. आनी हे वॉल तर डेंजरस आसा. आमी कितले फावटी हायलायट केला हांगासर तरी सरकाराक जाग येना. हांगा रस्त्याचें काम चालू आसा फुडल्यान. डेंजरस सर्कल आसा जावन जाल्लेलें आसा. तरी हेची दखल घेवन कितें तरी बेगिनांतल्या बेगीन हेचेर उपाय करचो आनी रस्तो तरी सारको करपाचो. ते बाबडे पुण्याच्यान येयल्ले पण ते हांगा चुकले. खंय तरी तेंचो टायर फुटलो आनी ते खांब्यार मारले लायटीच्या.